हाय एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. कशी आहात तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळ्यांना बरी आसा. सो आयज हांव वयतालें बेतीन स्वामी समर्थाच्या देवळान. ते सद्या न्यू स्थापना जाल्या देवळाची. ओके, आता आमी भायर सरता. सद्या वाटेक आसा. सो सोमते थंय पावले की व्हिडिओ मागीर परत स्टार्ट करता. ओके, मागीर तुमकां थंयचे दाखयता. बिकॉज म्हाजो आवाज तुमकां येता आसतलो काय खबर ना म्हाका, बिकॉज वारे आसा ह्या म्हाजो आवाज येवचो ना म्हणून हांव सोमते थंय पावन तुमकां दाखयता. रिशा पिशे होता गाडीची. आणि आमी देंवतात. पावस गेलो. पार्किंग बीन आसा तुमकां जाय जाल्यार. सो आमी पावली आनी पावस बीन गेलो पळय. सो आतां आमी पावली. तुमकां खूबदां सांगलें की हांव पावलें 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 म्हणून. ओके, आनी पयलीं देवळान भितर वचच्या पयलीं तुमकां पांय धुवचे पडटा. पांय धुवून देवळान भितर वचपाचें. ओके, पांय धुवता तेजे. सो मागीर आरती बीन जावन थंय सद्दां थर्सडेचो महाप्रसाद आसता, सकाळचो आनी रातचो सुद्दां. ओके, सो काय बरें देवूळ बरें सारकें बांदलां. म्हणजे आमच्या हांगा स्वामी समर्थाचें देवूळ नाशिल्लें. सो हे बेतीन तेंच्यांनी न्यू स्थापना केलां आनी बरें सारकें देवूळ म्हाका खूब आवडलें. आनी मागीर घरा आमी वचपाक भायर सरलीं आनी वयता आसतना खूब पावस पडलो पळय, तुमी पळोवंक शकता कितलो पावस आसलेलो. सो मागीर आमी अशीच घरा गेली. जस्ट नाव घरा पावले. सो आतां सद्या पावस थांबला, बट वाटेक पावस पडटालो. ओके, हाडपाचें हांव. मी आमची फुलां पळयलां. आतां सद्या हांगाची फुलां हांगा दवरलेली फुलां आमी अशी लायनी सद्या काडला. हांगाची फुलां आमी काडला सद्या. न्हिदकीच फुलां हांगा दवरल्या पळयात. हांगा सगळे पावसान उदक भरता. आमचो सगळो व्हाळ भरता ह्यो. बट आतां पावस मातसो कमी पडला. सो अजून तितलो पावस ना म्हणून ते अजून तितले भरूं ना. हरशीं करता मागीर तुमकां नेक्स्ट व्लॉगान दाखयता. एक समज ते खूब भरले जाल्यार. सो आतां चेंज बीन करता आनी आतां मातशें न्हिदता आनी हांव तुमकां मागीर मेळटा. ओके, चूप. हे पळय म्हाका वाज येता, व्हिडिओ काडपाक दिना. आनी म्हाका दिसता हांव फाटल्यांतल्यान शूट करता. सो म्हाका तोंड म्हाजें दिसना, केन्ना केन्ना हाफ दिसता, फूल दिसता. म्हाका कळना कितें दिसता तें, म्हाका संवय ना न्हिदकी. सो आतां न्हिदून बीन उठलें हांव. न्हिदूच ना एक्चुली, म्हणजे न्हिदपाक गेल्लें बट न्हीद पडूं ना म्हाका. आनी न्हिदून उठली की तकली दुखता. सो आयज म्हाका अशें दिसता की भजी करूं, कशी कांदा भजी. आनी पावस आनी कांदा भजी जे कॉम्बिनेशन बेस्ट. सो हांव करूंक सोदता आयज. आनी म्हाजी भजी बेस्ट जाता आनी हांकां खूब आवडटा म्हाजी भजी. हे जे आहा पळय हाका खूब आवडटा म्हाजी भजी. खरें बेस्ट लागता सारकी. यम्मी. आतां हाका हेल्प करपाचें आसा कांदो कापपाक. चल यो. ओके, मी गेले. सो हांवें 2 कांदे घेतल्या. सो आतां कांदो कापता ह्यो. कांदो सद्या भजी खाती असो कापूंक जाय. असो कापूंक जायना. ओके, असो कापूंक जाय आनी बारीक कापूंक जाय.
बारीक हे तुमचं बारीक सांगतो ते पुढे लावतोळ्यासारखे रडलेल्या भशेन जाल्यासारखे कानो कापतकूच तुम्ही जाणा कितें जाता ते आपलो कानो आता कानो बरो कट करून घेतलो बरो सारको बारीक कट करून घेतलो ओके तुम्ही सुद्दां असोच बारीक कट करा मागीर ते बरें जाता मातशें करपाक मागीर हांवें हितून सॉल्ट घातलें चवी प्रमाणे आनी रेड चिली पावडर घातलो आनी मागीर इल्लोसो टर्मरीक पावडर घातलो ओके आनी मागीर बरें मिक्स करून घेवपाचें उदक सुट्टा पळय तशें मातशें मिक्स करपाचें तें मागीर मिक्स करून जालें की मागीर बेसन घालपाचो ओके बेसन घालतकूच ते बरें मिक्स करपाचें म्हणजे 3 फावटी तरी बेसन घालून बरें मिक्स करपाचें अशें करून घेवपाचें कांद्याचें मागीर ते तेलान गरम करपाचें मागीर हांवें बरी भजी कांदा भजी आहा पळय ती बरी फ्राय करून घेतली तेलान ओके बरी गोल्डन ब्रावन जायसर फ्राय करपाची आनी मागीर काडून घेवपाची बरी आमची जाल्ली भजी काय बरी जाल्ली आनी यम्मी जाल्ली तुमी सुद्दां ट्राय करा आनी पावस पडटा न्ही सो हे पावसान भजी खावपाक खूब आवडटा म्हाका आनी म्हाका त्यो दुसरे तरेच्यो भजी आसता जितून हे रेड चिलीज बी घालता पळय ती म्हाका मात्तूय आवडना अशी मोठी मोठी दाट आसता पळय ती म्हाका आवडना बिकॉज ती दाट म्हाका ते वेगळेंच लागता आय डोंट नो कित्याक ते म्हाका मातशी पातळ आनी थीन कशी आवडटा पळय आमची रेडी जाली भजी काय बरी पळय यम्मी यम्मी कशी आतां हांव टेस्ट करता भजी ओके बेस्ट जाल्या हे आमकां टेस्ट सांगतले कसो आहा तो सांगू कसो आहा तो बेस्ट जाल्ली आसा कितें सांगू कितें बेस्ट लागता सारकी खरें सांग चला खावपाक बसता हे वेळ खावपाक बसता नयनाक घेतल्या सो आयच्या व्लॉगात इतलेच हो व्लॉग हांगाच एंड करता सो आमी नेक्स्ट व्लॉगान मेळुया ओके आतां सद्या रात जाला सो ते खातीर बाय बाय गुड नायट